Vasco is set for significant developments as the fish market has finally been notified after decades. The Kadamba bus stand has received cabinet approval and will be inaugurated by Home Minister Amit Shah, and plans are underway to redevelop municipal gardens. MLA Dajit Salkar highlighted that delays caused by politics will soon be addressed, with improvements to market facilities and open spaces benefiting the city. बट आमकां सुद्दां दिसतालें की जे ओपन स्पेसीस आसा ते ओपन स्पेसीस आनी बरे जावपाक ग्रीनरी आनी वाडपाक जाय आनी त्या खातीर जे ओपन स्पेसीस वास्को भितर आसा ते टोटली हांवें हें करपा खातीर रिडू करपा खातीर सगळ्या कडेन प्रपोजल घाल्ले. म्हाका खबर आसा की ते गार्डन आसा ते सुवर्ण बांदेकर करता आमचे इंडस्ट्रियलिस्ट आनी इट्स डन वेरी नायसली. हे गार्डन आमी आतां आज कन्सल्टंट आयला वी आर डुईंग आमी हो टोटल कॉन्सेप्ट जो आसा ही सगळी स्ट्रक्चर्स ओल्ड जाले आनी तुमी पळयत जाल्यार केन्नाय कोलॅप्स जावंक शकता ते कोलॅप्स जावंक शकता. सो आमी ताका सांगला की तुमी टोटली रिड्यू करून ओपन स्पेसीस चड दवरा ग्रीनरी आसा ती मेंटेन करा खंयचीच झाडां कापू नाकात म्हणून जी झाडां ओल्ड आसा जी कापपाची हू हॅव लिव्ड देयर ती कापात पूण जी आमी साल्वार करूंक शकता तितलेय सगळीं झाडां मेंटेन करून एक बरो वॉकिंग ट्रॅक सायडीच्यान हांगा टॉयलेट फॅसिलिटीज भुरग्यांक खेळटा तांकां अंगणवाडी आसली ती अंगणवाडी मेंटेन करपाची एक ओपन स्पेस जंय भुरगे स्केटिंगूय करूंक शकता जंय योगाय करूंक शकता नाल्यार एक कार्यक्रम कितें आसलो जाल्यार तांकां अशें ओपन हें भोंवपा मेळटा सायकलींग करपाक मेळटा तसो एक हें केला. हो आमी पळयतात की हो एक स्ट्रेच जो आसा सामकें धाकट्या भुरग्यां खातीर तो परतो नवो करप ताका परती रेंव बी परती घालून तो एक बरो करप आनी ग्रीनरी चड दवरप आनी ताका सांगलें ओपननेस मातशें दवर म्हणून ही दोनूय आमची वास्कोची सामकी लंग्स म्हणटा तशी सो ही दोनूय आमी करपाक हातान घेतात आनी आज तो कन्सल्टंट आयला. म्हाका खूब बरें दिसता की प्रत्येक जे प्रोजेक्ट आमी सांगतात ते ऑनरेबल मिनिस्टर म्हणजे विश्वजीत राणे सर जो सोडाचो चेअरमॅन आसा तोय करता आनी आमचो ऑनरेबल CM तोय बी आमकां प्रत्येक टायम आमकां हेल्प करता. म्हाका खूब सांगपाक बरें दिसता की बायणाचें गार्डन म्हणजे इतली वर्सां जालीं ते अशेंच पडीक आशिल्ले थंय नाका आशिल्ल्यो गोश्टी खूब जाताल्यो ज्यो आमी पळयताले